हो कॉर्डर आम्ही एकवीस तारखेक इश्यू करतले आणि कंडिशन घातल्या की तो चल्लाच घाट न्ही. इवन काणकोणा इश्यू खुबशे लोक करपाचो प्रयत्न करतात, इश्यू करून काय जावचे ना. आणि हांवें स्वतः रस्तो जालें, खंय बारीक असो फोटोग्राफर जर लागीं काडून फोटो काडलो जाल्यार खड्डे व्हडले दिसतात. आनी आमी हांवें कालच आयकलें न्यूजार पळयलें की आमचो हांगचो प्रतिनिधी आसा बाब निलेश काब्राल आनी हेणी पळय जे रिपोर्टरांक ब्लेम केला हें योग्य न्ही. कारण रिपोर्टर जे आसा ते आपलें काम करता आनी मंत्री जो आमदार आसा हेंचें आपलीं काम करपाचें आसा. कारण हे पळय जे रस्त्याक खड्डे पडल्या, जे आतां जे केबल घालपाक खणलां थंय अक्षरशा हे भितर गेल्ले आसा आनी ते तुका आमचे रिपोर्टर हे दाखयतात. कारण हे कांय बारीक होल आसा न्हू, मोठी होल करून दाखयनात. कित्याक तर जे सत्य परिस्थिती आसा ती दाखयता आनी जे आमदार जो आसा तांकां तेंच्यांनी हे कोणाक रिपोर्टरांक ब्लेम करप हे योग्य न्ही. अशें करून कांय जावचें ना. आनी हांवें स्वतः रस्तो जालें, खंय बारीक असो फोटोग्राफर जर लागीं काडून फोटो काडलो जाल्यार खड्डे व्हडले दिसतात. हांव इतलें सांगूं सोदतां की जे तेच्याच मतदारसंघाचे जे पोटवल जे आसा ते तेणी बेगीचे आमी पावसा पयलीं हे कडेन पुरोवन तेजे वॉट मिक्सींग ते घालून ते पॅक करपाचे. कित्याक फाल्यां पावसान जेन्ना हे लोक जे आमची जनते जनता आसा ते भोंवत हांगा थंय वयता गाडी घेवन त्या हेतून खऱ्यान पडून मरची न्ही. ह्या खातीर आमी कित्याक फाल्यां लोक बोट कोणाक आमच्या आमदाराकच दाखयताले. ह्या खातीर आमचे रिपोर्टर जे आसात ते हांव हे करून दाखयतात हे बाय ज्या जाग्यार एक कडेन आसा त्या कडेन त्या काम करून दिवचें. काही मंत्री काही आमदार आसा जे गोंयचे आमचे काही आमदार काही मंत्री म्हणले आसा हांवें. कारण निलेश काब्राल कुडचड्याचो आमदार अशें म्हणटा, काही रिपोर्टर म्हणटो दांतले एक रिपोर्टर अशें म्हणटो, म्हणजे आमी म्हणचे पडटा काही रिपोर्टर हे जे आसा मंत्री आनी आमदार आसा तांकां काही वक्तव्य करता आसतना भान आसना आपूण वक्तव्य कितें करता ते. जेन्ना आंबेडकर जयंती आसा तेन्ना आंबेडकर जयंती संदर्भांत उलोवपा आसता, पूण निलेश काब्राल खंय तरी रस्त्याच्या बाबतीन किंवां आनी अन्य बाबतीन वयता. तो म्हणटा की जे पोटहोल आसा जे रस्त्याक खड्डे पडल्या ते रिपोर्टर म्हणटो काही रिपोर्टर म्हणटो तो मोठी करून दाखयता, झूम करून दाखयता. हेजे पयलीं एक मिनिस्टरान असो हें केल्लो वक्तव्य केल्लें आनी तें हास्यास्पद ठरलें. आनी हेंवूय हास्यास्पद आसा कारण जो पत्रकार आसा तो पत्रकार सत्य परिस्थिती आसा ती समाजा भितर दाखोवपाचो प्रयत्न करता आनीक त्या हितूंतल्यान खंय तरी तो लोकप्रतिनिधी आसतलो आमदार आसतलो हें तेणी काम करून दाखोवप आसता. आनीक म्हाका दिसता निलेश काब्राल हो तीन टर्म येयल्लो आमदार आसा, मंत्री जाल्लो आसा दोन टर्म. आनीक हें निलेश काब्रालाक तरी सोबना कारण दुसरी जी आसा तुजे कडेन आतां पोर्टफोलियो आसा तो पी डब्ल्यू डी आसा. पी डब्ल्यू डीचें काम जें आसा तें पी डब्ल्यू डीचें काम तूं योग्य तरेन करपाचें आसा. कारण अंतर्गत ज्यो वीजवाहिनी गेल्या ताका लागून रस्ते फोडले आसा, जो दोन तीन म्हयने जाले ह्या रस्त्याचे सत्यानाश जाल्लो आसा. आनी आतां पावस येतलो तेन्ना हे जी माती आसा आतांच अड्डंब जाल्ले आसा. दुसरी आसा पोटहोल जे आसा ते पोटहोल इतले मोठे जाल्ले आसा हे काब्राला तरी सांगपाची गरज ना. काब्रालान इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय आसलें जेन्ना रिपोर्टर दाखयता तेन्ना आपले मतदारसंघाक, तेन्ना काब्रालान त्या संबंदीत यंत्रणेक तेजे पोर्टफोलियो जो आसा त्या अधिकाऱ्यांक हे जे आसलो ते कन्सर्न्ड अधिकाऱ्यांक तेणी इन्स्ट्रक्शन दिवपाक आपले मतदारसंघाक कितें जावपाक जाय तें. हांगा कोणूच पत्रकार जो आसा तो विनाकारण खंयचो न्यूज दाखयना. काही आमदारांक संवय आसा आपले मुठीक काही पत्रकारां धरप आनी आपलेच बरी बातमी घालप आनी ते पत्रकार तांकां बरे आसता. आनी काही पत्रकार जे आसा ते आसा ते समाजा भितर दाखोवन दिता बाबा चूक कितें आनी बरोबर कितें आसा तें. बरें काम करता तेन्ना बरें काम करता म्हणटा, जेन्ना वायट काम जाता तेन्ना वायट कामाचें बीन समाजा भितर दाखोवन दिता. आनी निलेश काब्रालान जेन्ना स्टेटमेंट जेन्ना करता
कहीं रिपोर्टर आसा ते वे कर दाखता पोटो ये आसा पोटहोल आसा ते झूम करता झूम के पोटहोल मोटो जाएना ये निलेश काब्राला खबर आसपाक जाए कारण ये जे कैमेरा आसा मोबाइल कैमेरा जे आसा तेंची क्वालिटी तीन आसना जे पिक्चर क्वालिटी ये करता ते खंय तरी लिंक जोड़न पोटहोल एखाद ये करपा शकता जाम मारता ते दाखोवपा शकता पण सत्य परिस्थिति आसा कुडचड्यार मतदारसंघाचे आम्ही मुद्दम ये पोटहोल जे आसा ते कुडचडे मतदारसंघाचे आसा आणि कुडचडे मतदारसंघा खंय खंय पोटहोल जे ये पडले आसा रस्त्याक खणकूल पडले आसा ती काब्राला दाखोवपाचो प्रयत्न जो आसा तो इन गोवाच्या माध्यमातल्यान आम्ही करता उदय देकर इन गोवा खातीर.